आज रवींद्र भवन काणकोण जो एक तप जालो उद्घाटनाच्या प्रतीक्षेत आशिल्लो आणि सगळ्याच्या अथक प्रयत्नान आज रवींद्र भवन काणकोण हे शेवटच्या टप्प्यान पाविल्लें आसा। ताजें एक इन्स्पेक्शन जावचें त्या खातीर आज ह्या रवींद्र भवन काणकोणच्या म्हज्या GSIDCचे ऑफिसर्स, कन्सल्टंट, म्हजे संचालक आणि इतर स्टाफाक घेवन आज हें इन्स्पेक्शन इतल्याच खातीर केल्लें आसा की हांवें म्हणिल्लें आसा की ऑगस्ट पूर्ण जावचे पयलू हें रवींद्र भवन जें आसा तें लोकार्पण जावचें, जेणे करून काणकोणच्यो जे नागरीक जे आसात, कलाकार जे आसात, रसीक जनाक आपले मोग आशिल्लो किंवा आमची सांस्कृतीक दायज सांबाळपा खातीर जी एक मात जाय पडटा ती मात मेळची। आणि म्हणूनच जेन्ना सभागृहान ज्या वेळाचेर आमी एक मुख्य ह्या रवींद्र भवनाचो एक सभागृह आसा त्या सभागृहाक सुंदर परिपक्व असो आज ताज्यो बांदिल्लो आसा। स्टेज क्राफ्ट्स जे आसात ते पूर्ण जाल्ले आसात। इन्स्टॉलेशन ऑफ द चेअर्स हे काम सुरू आसा। साऊंड इन्स्टॉल जाल्लो आसा, तेजें टेस्टिंग जावपाची गरज आसा। हें रवींद्र भवन लोकार्पण जावचे पयलू तेजो साऊंडाचो टेस्टिंग आणि ह्या काणकोणचे जे कलाकार जे आसात जे विविध आपल्या माध्यमांतल्यान स्पर्धेक भाग घेतात किंवा तांकां आवड आसा किंवा तांकां ज्ञान आसा, अशें सगळ्यांक घेवन सुद्दां एक शेवटची फायनल इन्स्पेक्शन सुद्दां म्हजे कला आणि संस्कृतीक संचालनालयाचे संचालक आणि बाकी सगळे आमचे टेक्निकल टीम जी आसा ती सुद्दां करतली। पूण प्रायमरी स्टेजीचेर कितें एखादें आमकां मॉडिफिकेशन लागता त्यो सगळ्यो काही गोश्टी पळोवपा खातीर आज म्हजो एक विजीट जावन आसात। आणि त्या विजिटीच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी बरेचश्यो काही गोश्टी थोडेशे आतांच न्ही सद्याक गरज आसा अशें कांय गोश्टी ना, पूण थोडेशे चेंजीस किंवा तो कन्सल्टंट जो आसा ताजे कडेन आमी बसून थोड्योश्यो बऱ्यांतले बरें दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो। आणि म्हणूनच बारीक पिन पॉयंट्स जे आसात पयलीं ते काही गोश्टी नोंद करून घेतिल्ले आसात, कारण एखाद वेळ आमी इनॉग्रेशन टायमाचेर आयलो त्या वेळाचेर थोडेशे बोटां दाखयलीं तें बरें जमपना, पूण एटलिस्ट ताजेर आमी आत पासून ताका आमी काम सुरू करपाक मेळटलें। ते तातूंतल्यान बाबा कितें आयडियाज आशिल्ल्यो किंवा प्रॅक्टिकली ज्यो कलाकारांक कितें लागता तें दिवपाचो आमचो सातत्यान प्रयत्न आसा। ह्या रवींद्र भवन काणकोणान सुद्दां क्लासीस ज्यो आसात त्यो क्लासीस लायब्ररी अशे तरेचे कॉन्सेप्ट हांवें आत्तांच म्हज्या GSIDCचे मॅनेजर किंवा कन्सल्टंटाचे प्रमुख जे आसा तांकांय सजेशन्स दिल्ले आसात। थंय कंपार्टमेंट्स आसचे, कॅबिनेट आसचे, जेणे करून आमचो ह्या काणकोणचो भुरग्याक जर हायर जे कॉम्पिटिशन जी कॉम्पिटिटीव लेवलाची जी एग्जाम जी आसात, फॉर एग्जाम्पल IAS म्हणू नाका, IPS म्हणू नाका, तांकां सगळ्यांक एक कंपार्टमेंट एक 5 कंपार्टमेंटाची प्रोविजन जावपाक जाय। एकंदरीत जे रूम्स जे आसात ते रूम्स सुद्दां थोडे तातूंत भितर कशें आमी सामावून घेतले ते टिचर्स जे आसात आमचे वेगळे इन्स्टिट्यूशनाचें काम करतात तांकांय आपूण हाडून आमी कितले बाकीचे आनी कन्सल्टंटाक सांगले कला अकादेमी कशें क्लासरूम आहा किंवा राजीव गांधी कला मंदिरांत कशें क्लासरूम आहा, रवींद्र भवन सांखळी आसा, रवींद्र भवन वास्को आसा, अशे विविध इन्स्टिट्यूशनाचे हे क्लासरूम काम करतात। आनी त्या प्रमाणे जाता तितले मॅक्सिमम डिसिप्लिन्स ज्यो आसात ते डिसिप्लिन्स आमकां ह्या रवींद्र भवन काणकोणान भितर समावेश करून घेवपाक जाय, कारण प्रत्येक भुरगो तुका पखवाज किंवा तुगेलो तबला किंवा हार्मोनियम किंवा वोकल तेजे पेक्षा आमचे पारंपारीक जें दायज आहा, फॉर एग्जाम्पल आमकां सुवारी शिकपाक जाय किंवा घुमट वादन शिकपाक जाय किंवा ह्या काणकोणचो पारंपारीकता आशिल्ली युनीक असो जो फोक जर आहा तो आमकां शिकपाक जाय। ताजे खातीर आमी कितें प्रोविजन करतले, कारण मातये कडेन आशिल्लो वास हो तितलोच परमळ ताजो जगाच्या नकाशा कडेन पावपाक जाय, हो आमचो एकमेव उद्देश आहा। आनी ह्याच दृश्टिकोनांतल्यान कितें तें एक्सप्लोर करपाक शकतले हें स्टेप बाय स्टेप हेतून भितर आमी काम करपाचें आमचें तशें हें आसा। आनी कलाकारांची सजेशन्स मागीर तुगेले शासकीय मळाचेर किंवा बाकीचे सगळ्यांक विश्वासान घेवन हें उद्घाटन जाले नंतर त्यांची बैठक जाले नंतर प्रत्येक ह्या कला राजीव आपल्या रवींद्र भवनाक जेन्ना येतले
त्यांचे काही गोष्टी सजी नासतना हे अशें करपाक जाय नाशिल्लें तें अशें करपाक जाय ते सगळ्यो काही गोष्टी आमी घेतल्या नंतर तातूंत भितर जर आमकां थोडेशे काही गोष्टी प्रमाणान जर अल्टरेशन जर करपाक जाय आनी सर्वीस जर दिवपाक जाय तिवूय दिवपाची आमची तशी मानसिकता तयारी आसा एकूच गोष्ट ज्या काणकोणकारांनी जे घेतली 12 वर्सां जाली आज पेशन्स काडिल्लो आसा जो उद्घाटन ज्या प्रतीक्षेत आशिल्ली रवींद्र भवन त्या संदर्भान आज ती प्रतीक्षा जी आसा ती सोंपिल्ली आसा बाय ऑगस्ट एंड म्हणल्यार हे सगळे आमी लोकार्पण करपाची आमची तयारी आसात ताजे पयलू डिप्लॉयमेंट ऑफ द स्टाफ फॉर टेकिंग केअर ऑफ दीस वास्तू बिल्डींग ताजे संदर्भान म्हजे संचालकाक हांवें ऑलरेडी निर्देश दिल्ले आसात की सेक्युरिटी म्हणू नाकात किंवा म्हजे एडमिनिस्ट्रेटीव जो स्टाफ जो आसा किंवा हे वेवस्थापन करपा खातीर ताजे खातीर मॅनेजर जो आसा किंवा हे सुरू जावचे पयलू उद्घाटन जावचे पयलू तांकां एक आठवडो पयलू हे सगळ्याक डिप्लॉय करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हेवूय म्हजे एक प्रामुख्यान पावट आशिल्ली विजीट आशिल्ली कारण कित्याक सांग आमी इनॉग्रेशन केलें एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसिजर आमी कांय केलेंच ना किंवा ते आमी बंद दवरलें तेवूय जावपाक जायना आनी म्हणूनच म्हजे संचालका बरोबर सगळे काही गोश्टी हांव घेवन आयिल्लो आसा लायब्ररी संदर्भान लायब्ररी आमची तालुका लायब्ररी ऑलरेडी काणकोणान चलता ती एंटायर स्टाफ पॅटर्न जो आसा आनी ताजे बुक्स जे आसात आनी आमकां एडिशनल जे कितें घालपाक जाय ते आमी इमिडिएटली सेटअप करतले आनी बाकीचो मुख्य जे कितें उरतले त्यो मागीर एडमिशन्स आसतली क्लासान भितर कोण काम घेता त्यो सगळो हो जो स्टाफ जो आसा तो प्रोसिजर काम करतलो आनी एडमिनिस्ट्रेटीव आनी ऑडिटोरियमाचो मेन मुख्य जो गाभो जो ह्या रवींद्र भवनाचो जो आसा तो ऑडिटोरियम परिपक्व जावपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान थोडीशे काही गोश्टी आमी सजेशन्स केल्ले आसात ग्रीन रूम आसात बरे तरेचे ग्रीन रूम आज आमी बांदिल्ले आसात म्हाका दिसता लेडीज स्पेशल आसा जेंट्स स्पेशल आसा तातूंत भितर सुद्दां आमी VIP जो हे जे आसा ग्रीन रूम जो आसा त्यांच्या खातीर सुद्दां हांगासर प्रोविजन केल्ले आसात बऱ्योचश्यो काही गोश्टी नविदाद बाकीच्या भवनांनी ना तशे तरेच्यो आमी केल्ल्यो आसात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आजचो हो जो भेट जी आसा म्हाका दिसता ती खूब म्हत्वाची आसा आनी परत एकदां जेणे जेणे हे सगळें काम घेवपा खातीर हातभार लायिल्लो आसा तांच्या सगळ्यांच्या मना पासून आभार व्यक्त करतलो बाय ऑगस्ट म्हळ्यार एक्सपेक्ट करपाचें या डेफिनेटली एंड ऑफ द ऑगस्ट म्हळ्यार आमी हें करता फक्त एक खुर्च्याचो म्हाका दिसता एक लोड कितें येवपाच्यो उरिल्ल्यो आसा त्यो आयल्या नंतर सायमल्टेनियसली तांचें AC डक्टाचें काम सावंडाचें टेस्टींग उरिल्लें आसा स्टेज क्राफ्ट सगळी जाल्ली आसा आनी एक गोश्ट हांव परत हांव सांगपाक सोदतां एक कलाकार येना तें सांगपाक सोदता नॉट एज अ मंत्री असल्यो काही गोश्टी ज्यो आसात पळय त्यो एकदां इनॉग्रेशन केलें तातूंतल्यान खुबश्यो काही गोश्टी सजेशन्स आसतली ती सजेशन्स पूर्ण करपा खातीर आमकां तितलोचसो वेळ जाय पडटलो कारण आमी पळयतात अनुभवान ह्यो सगळ्यो काही गोश्टी आमी व्यक्त करतात कारण हो जो डिझायन जो आशिल्लो तो डिझायन 2012 पयलू आशिल्लो 2012चो आशिल्लो म्हणजे ऑलमोस्ट 12 वर्सां जाल्लीं आसा ताजे नंतर खुबश्यो काही गोश्टी आयिल्ल्यो आसा मध्यंतरी ज्या वेळाचेर म्हजेर ही जबाबदारी आयली त्या वेळाचेर हांव आयिल्लो आशिल्लो बऱ्योचश्यो काही गोश्टी पूण ऑलरेडी वॉल्स काडिल्ले आशिल्ल्यो स्लॅब घातिल्लो आसा आमकां तितून कांय चेंजीस करपाक कांय स्कोप नाशिल्लो कारण रिवायवल हें कल्चराचें जायत आसा आनी ऑडिटोरियम जे आसात तातूंत भितर नवी नवी फॅसिलिटी प्रोवायड करपाचे प्रत्येक डिझायनर किंवा कन्सल्टंट जो आसा आर्किटेक्ट जो आसा तो प्रयत्न करीत आसा सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.